गुरुचे गुरुवे नेवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आमी पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो जाण एकल्यांक आशिर्वादाचो जेजू क्रिस्तच्या नांवान बेसमसो दीस आयचो तुमकां फावो जावं दी. त्या समय जेजू क्रिस्तची आशिर्वादा बेसमा तशी वर्ती कृपा तुमच्या जाण एकल्याच्या जिवितांत देवन येवं दी. ह्या सकाळच्या वेळार त्या देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया कित्याक तो वर्तो ताची बासोणी म्हणटा की आज जॉन चॅप्टर 15 वर्स 15 ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणिना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. आज देवाचें चित्र म्हणटा की हांव तुका इश्ट म्हणटा. पुता तूं म्हजो इश्ट. जोसेफ तूं म्हजो इश्ट. लुडविना तूं म्हजें इश्टीण. कित्याक आज हांव तुका इश्ट म्हणटा. इश्टा लागीं सगळें आमी शॅर करता. इश्टाचो मोग करता. इश्टाक सगळें दिता जेजू म्हणटा. त्या खातीर हांव तुका इश्ट म्हणटा कित्याक हांवें सगळें म्हजें तुका दिलां. म्हजें रगस हांवें वारयलां आनी तुका हांवें सोडयलां. कांयच बाकी दवरून हांवें कांयच बाकी दवरूना. परतून म्हणटा पळया जॉन चॅप्टर 15 वर्स 11 म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांवें सांगला उलयला. वर्स 12 हांव म्हजो उपादेश तुमचो हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. एकामेकाचो मोग करीत जाय. वर्स 13 आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवच्या परस वर्तो मोग दुसरो ना. आज तूं म्हजो इश्ट म्हण कित्याक म्हणटा म्हणल्यार तितलो हांवें तुजो मोग केलो आनी म्हजो जीवच तुज्या खातीर हांवें बलिदान भेटोवन दिलां. आज मोगाळ इश्टा सांगता तुमी रावूंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या इश्टाचें आयकूंक जाय. संवसार इश्टागतीचें आयकून जायत्या फावटी संवसार इश्टागत तांच्या फायद्याक इश्ट केला जावं फुरो. बरेकन गोड उलोवन मोगान उलोवन आमकां फसयलें जावं फुरो जाल्यार हो मोगाळ इश्ट जेजू तसलो इश्ट न्ही. ताणें आपलो जीव दिला. त्या खातीर आज प्रत्येक तरान आज त्या इश्टा खातीर इश्टान आपलो जीव आमच्या दिता आसतना आज त्या इश्टाच्या मोगान आमी एक जावन रावया. त्या इश्टा लागीं आमी एक जावन रावया. त्या इश्टा लागीं उलया.
त्या खातीर त्या इश्टाक आज अर्घ दिवया वाकणया दिनवासया म्हणया वेळार मोगाळ इश्टा जेजू वंदीत हांव तुका सडवंदरा जेजू आज तुका हांव स्तुती करता म्हणून ते जेजू अर्घ दिवया वाकणया दिनवासया सकाळच्या वताक आमी स्तुती करून जण एकल्या गायनान भाग घेवन सांगा ताका अर्घ दिवन म्हणया वेळार वंदीत हांव तुका सडवंदरा जेजू वंदीत हांव तुका खालत्या बोळ्या जेजू खालत्या बोळ्या जेजू वंदीत हांव तुका बोळ्या गोळ्या जेजू वंदीत हांव तुका परतून मोगाळ इश्टा वंदीत हांव तुका सडवंदरा जेजू वंदीत हांव तुका घालत्या बोळ्या जेजू सगळे उसान म्हणया आमी स्तुती कर म्हणया वेळार बऱ्या गवळ्या जेजू वंदीत हांव तुका गवळो बरो गवळी बरो तूं आमच्या शेळ्या मोगान बसो पासवो सरवला बसो नितळ नितळ उदका सरशी शाबी आमकां पावसो जेजू सोमी आमचो गवळी गवळी बरो तूं आमचो शेळ्या मोगान बसो पासवो सरवला बसो नितळ उदका सरशी शाबी आमकां पावसो जेजू सोमी आमचो मोगाळ इश्टा जेजू मोगाळ इश्टा जेजू वंदीत हांव तुका सडवंदरा जेजू वंदीत हांव तुका खालत्या बोळ्या जेजू वंदीत हांव तुका बोळ्या गोळ्या जेजू वंदीत हांव तुका बऱ्या गवळ्या जेजूक आमी वाकणया बऱ्या गवळ्या जेजूक आमी स्तुती करया कित्याक तो बरो जावन आसा तो बरो हर एक तो बरें ते तो आमच्या जिवितान करता म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे जिवीत आमी आयचे चलोवंक कितले आमी चंचल आनी कंगाल जावन आसा जांफ्रो आज प्रत्येक संवसाराची मोडां आमचे जैत वर्ते आसा जांफ्रो बरो गवळी आमच्या सांगात आसा मोगाळ इश्ट तो आमच्या सांगात आसा तो आमकां केदींच सोन घालचो ना आनी आमकां सांजचे तसो देव न्हय तर जेजूक अर्घ दिवया वाकणया आनी दिन वाचून ही दोन टेस्टमनी आमी आयकुया कशे त्या बऱ्या गवळ्यान आमच्या जिवितान आज अद्भुत आनी अजाप केला कशे त्या बऱ्या गवळ्यान ताचे उतराद्वारे ताचें जिवीत ताणें बदलिलां तसो बरो गवळी आज जण एकल्यांक आमकां आशिर्वादीत करून दी आमी धरली वाट हर एक वेळ तो आमच्या सांगात रावून आमकां दाखोवन दिवन दी वायट तावन तो आमकां निवारून दी प्रेज द लॉर्ड हांव जानेट कारकळटावन म्हाका मेळिल्ल्या उपकारा खातीर देवाक अर्गां जावन साक्ष दिवंक आशेता हांवें जून 22 वेळ म्हज्या नंगडेच्या दुयेक काम मेळच्या खातीर ब्रदर प्रकाश हांकां प्रेयर रिक्वेस्ट धाडले ताणें आमच्या पासत मागता म्हळें आनी विजडम 7:7 फिलिपी 14:13 वर्ड ऑफ गॉड धाडले आमी ते रिपीट करनासल्या सप्टेंबराच्या 19 तारखेर ताका बरें काम फावो जालें इतले व्हड उपकार केले धन्य देवाक दिन वाचता आनी वाखणटा सांगातास ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या मागण्या सन्याचो उपकार बावरता चड आनी चड देवाचें उतर बळान विस्तारून दी चड आनी चड लोक आत्मीक रितीन वाडावळ जावं दीत म्हूण आमचें मागणें अर्गां तुका बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या अर्गां तुका मरिये माये आनी सर्व संतां भक्तांनो
My name is Rolita. I reside in Kuwait. I want to give two testimonies of myself and my husband. First is, we were praying for a gift of child. We sent a petition to Brother Prakash and we were given a word of God. We kept repeating it. Now by grace of God I'm pregnant and we thank God for this blessing. Second testimony is of my husband. He was trying for a job, so we sent petition to Divine Mercy team requesting to pray. They sent us word of God. We kept repeating and praying, and he is blessed with the job now. We thank Almighty for showering us with all these blessings and many more blessings in our life. We thank Brother Prakash and Divine Mercy team members for their constant prayers and support. May God bless them and their families. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Glory to Father Almighty. या सकाळीच्या वेळा प्रत्येक तरान जण एकली साम चॅप्टर 23 आम्ही जण एकले सांगता म्हणून वाचया. सर्वेस परमस गवळी कांयच म्हाका उणेना. पाचव्या सर्वच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. काळक्यान फालक्यान हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथे तेलान मागताय. म्हजें पात्र भरोन वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरें सांगा दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो. ह्या वेळा परत 2 टेस्टिमनी आसा. आयकुया ते जेजूक आमी अर्घा दिवया. हांव क्लिओना मांगलोर टावन म्हजे टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव BDS एग्जामा खातीर ब्रदर प्रकाशा कडेन पिटिशन घाल्लें आनी तशें तांचे कडेन मागूंक सांगलें. हांव देवाचें उतर सदांय मागण्या वेळार म्हणटलीं. हांव म्हज्या BDS एग्जामान बऱ्या मार्क्सान पास जाल्यां. देवाक अर्घ आनी होगलाप. थँक्यू जीजस. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देवाचे आशिर्वादा मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव साल्वादोर उलयतां बँगलोर थावन. पयल्यान पयलें दैन्य देवा देवाक हांव अर्घां दितां. तशेंच बक्षाणें मागता कित्याक हांव ही साक्स थोडे वेळ कमी दिवचे खातीर. हांव काम करचे कंपनींत इंटरनल ट्रान्सफरा खातीर 2 वर्सां हांव राखते आसलो. तशेंच ऑगस्टांत एक ऑपॉर्च्युनिटी येयली. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गायलें हांव हितूंत सक्सेसफूल जावं म्हणून. तशेंच ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव सदां सांगते आसलो. आनी तशेंच ते दुसरे टिमांत इंटरव्यू अटेंड करली आनी 3च दिसान इंटरव्यूंत सिलेक्शन जावन गेलें. दुसरे टिमांत सप्टेंबर 8 तारीखेरसून काम करते आसा. काम बरे भशेन चलते आसा देवाल बेसांवान. म्हाजे खातीर मागिल्ले ब्रदर प्रकाशाक आनी तेच्या टिमाक उपकार बावडटा आनी तशें सर्वेस्पर देवाक हांव अर्घां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार जण एकल्याक म्हणटागी मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 26 आमकां म्हणटागी तुमी इतले बिजूड कित्याक. आज अपुरबायेन जेजू आमकां विचारतगी तुमी इतल्या बिजूड कित्याक. वाचया स्टार्टिंग थावन. उपरांत जेजू दोनीर सोडलो. ताचे शिशी ताचे सांगाता गेले. अशें आसता सरोवरांत एकस्तान एक वादळ उठलें. दोनी वयर सयत लारां मारूंक लागली. पूण जेजू न्हीद काडनासलो. तवळ ताचे शीस ताचे सरशी वचून ताका जागोवन म्हणा लागले की सोम्या आमकां बाचाव कर. जेजू दोनीर येत आसलो. शीस दोनीर आसले. दर्यो उसांबळ जाले. लारां मारनासात. जेजू बरोय न्हीद काडनासलो. शीस म्हणा लागले एकदम भिरांतीन बुडोन म्हणा लागले की सोम्या आमकां बाचाव कर. सिंपल म्हज्या मोगाचे न्हू. जेजू दोनीर आसलो. शिशी दोनीर आसले. जेजून इतली अचाप केली. शिसांनी पळयलां बुडल्यार जेजूय बुडटा शिसी बुडटात जाल्यार शीस जेजूच्या
त्या अजापाच्या विशयान विसर पडून गेले. अजापाच्या विशयान तांकां नियाळूंक जावना. जायत्या फावटी जेजू आमच्या लागीं आसा, आमच्या सांगात आसा. आमी एवक्रिस्ताद्वारे तो कुंभार हर एक आसा आमच्या जिबेर घेता. जीव तर जेजू आमच्या काळजांत येता. हर एक त्याचे प्रॉमिस ऐकून ऐकून आमी बावरतान आज वाडोवन आसा. जाल्यार कश्टाच्या वेळार आमकां जेजूचो सोमी सोडवंदार तो आमचो गुण करणार म्हणलो विसर आमच्या मुतींतल्यान पयस वेता. मुखार जेजू तांकां म्हणालो, जेजू तांकां म्हणा लागलो, तुम्ही इतले भिजूड कित्याक? तुम्ही इतल्या भिजूड कित्याक? उठलो जेजूनी म्हणा लागलो की तुम्ही हांव आसा, हांव न्हिदला. म्हणलो तुमचे मात तुमकां पडोवन गेला, म्हजें कांय पडोवन गेला, हांव बुडल्यार पडोवन दी. म्हज्या मगाचे न्हू जेजू आपूर भायर म्हणटा की इतल्या भिजूड कित्याक तुमी? इतल्या भिजूड हांव तुमच्या सांगात आसा. हांवें केली इतली असर्य तुमी पळयला. हांव तुमच्या सांगातांत आसा. इतल्या भिजूड कित्याक तुमी? मुखार म्हणया कितलो उणो भावार्थ तुमचो, कितलो उणो भावार्थ तुमचो. आज जण एकल्याक म्हाका तुका जण एकल्यांक देवाचे उतार म्हणटा की कितलो उणो भावार्थ तुमचो. एक पिढा आयली आमी भिरांतीन बुडटा. आमच्या कुटुंबाक कितें चड उणें जालें, आमच्या कुटुंबाक कितें वयर सकयल जालें आनी कितें प्रॉब्लम्स येयले, कंप्लिटली आमी शेक जावंक येता. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू खंय आसा म्हूण आमचे एक सवाल आसता. जेजू तुज्याच कुटुंबांत आसा. त्या दोनीर जेजू न्हीद करनासतो त्या शिसाचो भावार्थ पळया. जेजू कुशीनच आसा. जेजू कळीत आसा की कितें जाय कितें करूंक नजो सगळें जेजू कळीत आसा. पळया म्हणजे साम चॅप्टर 89 वर्स 9 एक कडेन पळया 9, 11, 12, 13, 14 एक कडेन पळया. आपूर बेन आमकां म्हणटा की दर्याचे गर्भ तुझे सत्ते खाल हाडताय, दर्याचे गर्भ तुझ्या सत्ते काल हाडताय, सत्ते काल हाडटाय. उंचांबळ जाल्ली उंचांबळ जाल्ली लारा तू थंड करताय, तू थंड करताय. आकाश तुझे पृथ्वी तुझी, आकाशी तुझी पृथ्वी तुझी, दर्योय तुझो लाराय तुझीच. संसार आणि तांतो आसा ते सगळे तुवें घडलाय, संसार आणि तांतू आसा सगळं तुवेंच घडलाय. उत्तर आणि दक्षिण तुवें रचलाय, उत्तर आणि दक्षिणी तुवेंच रचलाय. ताबोर आणि हेम्रोन संतोषान तुझ्या नावांची स्तुती करतात. बलिष्ठ तुझो बावळो, बलिष्ठ तुझो बावळो, शक्तिवंत तुझो हात, सत्यवंत तुझो हात, उबारलेलो आसा तुझो उजवो हात, उबारतलो आसा तुझो उजवो हात. प्रामाणिकपण आणि नीत तुझ्या सिंहासनाचेर, प्रामाणिकपण नीत तुझ्या सिंहासनार, मोग आणि विश्वासीपण तुझे मुखार चलतात. मोग आणि विश्वासीपण तुझ्या मुखार चलता. म्हज्या मोगाचे न्हू आज उतार देवाचे म्हणून सगळे तुझे, दर्यो तुजी, लारा तुजी, हे भुंय हे सगळे देवाचे जावन आसा. त्या खातीर आमी एक आज एक जागो सेल जाणार. कितले मागचे आमचो जागो सेल जावना. आमचे कोर्टाचे केस वचूंक वचूना. आमच्या भुरग्याक काम मेळूंक ना. सगळो संवसार देवान रचला. ह्या सगळ्या संवसारान तुज्या भुरग्याक काम ना, काम दिवंक ते देवाक कळीत ना गी. जस्ट थिंक करा. एक येदे व्हडल्या संवसारांत एक काम तुज्या भुरग्या खातीर राखोन ना गी. जावं फ्रो येदे व्हडल्या संवसारांत आज तुका आदार दिवंक कोणूच ना गी. देवाक कोणा म्हणे प्रोवायड करूंक जायना गी. तुका वाट दाखोवंक देवाच्यान जायना गी. सगळे ताच्या हातान आसा. दर्यो लारा ह्या शिसांची इतले कळोवना गी. दर्यो देवान रचलो, सोम्यान रचलो, लाराय ताचीच. ताका गरजच ना. उठोन शांत कर म्हणजे गरजच ना. म्हज्या मोगाचे न्हू लारा वयर मारल्या वेळार तांकां भिरांत उपजोवंक लागली. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका दिसा आमच्या कुटुंबा जिवितांत लारा वयर मारते आसात. आत्मीय जिवितांत लारा वयर मारते आसात. जावफ्रो खंयच्या विशयांत लारा वयर मारते आसात. उडास दवरा, जेजू तुमच्या भितर आसा. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 तूंच देवाचें मंदीर, देवाचो आत्मो तुज्या भितर आसा. जॉन 15:16 कित्याक म्हळ्यार तुका ताणें विंचून काडला. ते तूं ताच्या मोगाचो जावन आसाय. चिंती नाका, लारा इम्पॉर्टंट न्ही. लाराक शांत केले जेजून, लारा वयर जैत वेले जेजून जावन आसा. लारार चल्लो जेजू जावन आसा. त्या खातीर आज तुजे समस्यो देवा मुखार व्हरती न्ही. जावं फुरो तुज्या जिवितांत जायतीं सोपणां आसात. जावं फुरो जायतीं मांडावळ आसात. आज ह्या मंगळाराच्या दिसा लाराच्या चल्ल्या ते जेजूक सांग, सोम्या ही लारा म्हज्या जिवितांत येतात ती इम्पॉर्टंट न्ही. हे लारा तुज्या पांय तळा आसा. तुवें त्या लाराचे चलोवन गेलाय, त्या उदकाचे चलोवन गेलाय
आज म्हजे जैतवरचे म्हाका बुडोवंक हे उदक जावं फुडें ही लारां खंयची उदकाची न्ही, कश्टाची, दुखाची, सलवणेची, अडकळीची, असमाधानाची, बेसाराची, उण्यापणाची ही लारां म्हजे जैत व्हरूंक दिनाका. म्हजी दिश्ट तुजेर. ह्या दिसा संपूर्ण तुजी दिश्ट येवकरिस्तांत आज कांसून दवर. आज सकाळच्या वेळा तुका भलायकी बरी आसा, उठ आनी मिसां वच आनी त्या येवकरिस्तांत जेजूक सांग, जेजू तूं ये म्हज्या काळजांत आनी म्हज्या काळजांत सदांच तूं म्हज्या काळजांत आसाय जेजू. आनी तुज्या जिवितान म्हाका बोर म्हजें उणेंपण, म्हजी अस्कतकाय, म्हजी इराराय म्हजे तान पयस कर. तस जेजू आज तुजी लारां तुजे तना पयस करतलो, कित्याक लाराचेर ताणें जैत वेला. तुमचे कश्ट इम्पॉर्टंट न्हयच न्ही, कश्टावे जैत वेलो जेजू इम्पॉर्टंट जावन आसा. इम्पॉर्टंट ताका पयलो जागो दिवया, आमच्या दोळ्या आमी धंपया, कित्याक मोगाळ इश्टा जेजू तूं आमच्या सांगाता आसाय. आज तुका म्हणटा की तूं म्हजो इश्ट, साकोर न्हयच न्ही, इश्ट तूं म्हजो, साकोर न्हय. मोगाळा जेजू प्रत्येक तरान आज तुका आमी अर्घ दिता. वापुरवयची बासोणी तुवें आमकां दिलाय. तुज्या मोगाच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आमकां सोण घाल, सोंसू नाय. जेजू हे लायनी कितली भाव भयणी आसा ताका आशिर्वादीत कर. तांची समस्यो, तांची गरजो, तांची इराराय, तांची बेजाराय, तांची अस्कतकाय, तांचें उणेंपण संपूर्ण तांची तन पयस कर. तुज्या भोव भाग्यवंत आनी अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर. आशिर्वादां तांच्या जिवितान वळोवन दी, बेसवां तांच्या जिवितान वळोवन दी. कोणाक आज ऑपरेशनची डेट दिला, आयसीयूंत आसात, व्हेंटिलेटर आसा, कोणाची डेलिव्हरी डेट दिला, आज कोणाक कामाक आपयला, कश्टान आसात, लॉनान आसात, रिणार आसात. ह्या जणेक हांव तुज्या मुखार उबारता. मोगाळ इश्टा जेजू हर एकल्याच्या समस्येक पर्याय तूंच आमचो इश्ट जावन आसाय. दया दाखय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. जेजू वंदीत हांव तुका, सडवणदारा जेजू वंदीत हांव तुका. मोगाळ इश्टा जेजू, मोगाळ इश्टा जेजू वंदीत हांव तुका, सडवणदारा जेजू वंदीत हांव तुका. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान आयचे विशेष मांडावळ सांजे 6:30 वरार मेसेचें बलिदान 7 ते 9 विशेष आराधन. प्रत्येक तरान सुमेची दैवी सकत आज आमी अनुभव करया. सुमेची कृपा आमी अनुभव करया. जाण एकली एकामेकाक सांगा आनी येया आनी प्रत्येक हर एक दिसा सुमेची कृपा आमी अनुभव करया. प्रेज द लॉर्ड. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आयचे देवाक आमी अर्घ दिता आसतना आज सांजे 6:30 ते 7 मेसेचें बलिदान, 7 ते 9 विशेष आराधन. प्रत्येक तरान हांव आनी एजाक चलोवन व्हरतले. येया आनी सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया वरार. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव झीना. म्हज्या जिणेंत देवान केल्या व्हड उपकारांचो हांव साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो न्हवरो बँगलोरांत काम करतलो आनी ताका कोविड पॉझिटीव जाल्लें आनी म्हाका कंत जाली. म्हजो इरादो देव एका कुलतीच्या मागण्याचो मतींत दवरलो आनी एका हप्त्यान ताचो ताप कोंकली घूण जावन तो बरो जालो आनी कितेंच मेजर सिम्पटम्स नासतना ताका देवान घूण केलो. थँक्यू जीसस. आनी एक म्हजी साक्ष दिवंक हांव आशेतां. आमकां दोगांयकी काम जातलें आनी आमकां मस्तू लॉन आसलें आनी तें पेंडींग जावन घर फ्रीज करच्या हंतार पावलें. तो वेळ आमकां कितें करचें म्हूण कळोंक ना आनी आमी ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें आनी तांणी आमकां इसाया 40:5 वळी 2, द्वितीनियम 20:8, 12 वळी, तशेंच मकबेवाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 8व्या अध्यायांत 18 वळी हें उतर आमी रिपीट करतें आसलें आनी हाचो फळ जावन आमचें लॉन पेंडींग आसलें सगळें रिपे जालें आनी आमचें घर देवान आमकां राखलें. खंयचोय इरादो मागण्यांत आमी दवरलो तो आमकां देवान फावो केला. धाड आशिर्वाद आनी बेसावांनी आमकां भरल्यांत. देवाक जावं अर्घ, स्तुती आनी महिमा आतां आनी सदां. प्रेज यू आबा फादर. थँक्यू जीसस. लव यू होली स्पिरिट. आवे मरिया. आमच्या पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देवदारान आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता आनी आमची साक्ष दिवंक लेट जाल्ल्याक आमी जेजू कडेन बोगसांनी मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव विल्मा. म्हज्याच विशयान साक्ष दिवंक आशेतां.
म्हाका साबार उपकार मेळ्ळ्यात. साक्स दिवंक लेट जाल्ल्याक हांव देवा लागीं बोगसाणें मागतां. म्हजी पयली साक्स म्हाका मस्तो गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम आसले आनी डॉक्टरान एंडोस्कोपी करूंक सांगिल्लें. म्हजी एंडोस्कोपी नॉर्मल येवंक हांवें पेटिशन धाडिल्लें. हांवें आनी म्हज्या कुटुंबान सदांच मागलें आनी म्हजी एंडोस्कोपी रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. दुसरी साक्स म्हाका म्हज्या दोनी ब्रेस्टान डिस्चार्ज आसलें. हांव मस्त भियेल्लीं आनी समा जावचे खातीर मागलें आनी आतां मेडिसिनान नॉर्मल जालां. म्हजी तिसरी साक्स म्हाका इरेग्युलर पिरियड जाताले आनी मस्त दीस कंटिन्यू जाताले. डॉक्टरान स्कॅनिंग करूंक सांगलें आनी स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी मेडिसिनान म्हजे पिरियड नॉर्मल जाले. म्हजी चवथी साक्स म्हज्या धुवेची. ताका 10th CBSE बोर्ड एग्जाम आसली. ताच्या खातीर आमी पेटिशन घालन आमी सगळ्यांनी मागल्लें आनी ताचे रिजल्ट मस्त बरें आयलें आनी ताका 98% मेळ्ळे आनी तें स्कुलान 3rd टॉपर जावंक पावलें. म्हाका मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर हांव म्हज्या दुनिया देवाक काळजांतावन अर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या कुटुंबाक आनी डिवायन मर्सी टिमाचेर हांव देवाची घराळ आशिर्वादां मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव संतान फर्नांडीस. हांव दुबयतान उलयतां. म्हज्या पुता रायनाची साक्स दिवंक येता. म्हज्या पुताक जुनाचे म्हयन्याक 18 तारखेर कोवीड म्हूण कळ्ळें आनी आमी जुलयाच्या म्हयन्याक 3 तारखेर गांव वयचें म्हूण आमची टिकेट जाल्ली. त्या दाडा ताका कोवीड म्हूण कळतना आमी ब्रदर प्रकाशाक वॉयस मेसेज घायलें. तेणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें सट्टांनी मेळून रिपीट केलें. तशीच कोविडानसून रिकवर जालो. आमी गांवांत गेलीं. गांवांत फाटीं आयलीं. बरे तरान देवान आमकां राखलेल्याक सांबाळलेल्याक देवाक अर्गां आनी महिमा. तशीच म्हजी एक साक्स दिवंक आशेता. हांवें म्हजे घराचें एन्नी करूंक आयिल्लें 5 वर्सां म्हणसर तें एन्नी जावन येनासलेलें. वकील आमकां सांगतालो केदोळा आज जाता फाल्यां जाता कर म्हणून सांगून तशीच हांवें ब्रदर प्रकाशाक एक मागण्यांक गायलेलें ब्रदर प्रकाशाक सांगून. तशीच तेणें मागण्यार घालून तेणें मागतना आतां तें म्हजें पुरो क्लियर जावन आयलें. देवान केल्ल्या उपकाराक हांव अर्गां दितां. तेणें केल्ल्या वजापा खातीर चड उपकारा खातीर म्हाका पावलेल्याक ताका अर्गां दितां, महिमा दितां, वंदितां. तशीच म्हजी भलायकी बरी आसता नासलेली. तशीच म्हजी भलायकी रिकवर जाला. म्हजे धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. होगळाव तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक देव बरें करूं मागता. तांकां धराळ आशिर्वादान बरोवन दी म्हूण मागता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. I would like to testify for myself. I am Janisha, calling from Mumbai. On the 1st of March 2022, I had done my routine checkup, in which I've detected that I am diabetic, cholesterol borderline high, and I've got uric acid. I immediately contacted Brother Prakash, and he gave me the following verses. I am going to bring it. Recovery and healing will hear them, and reveal to them abundance of prosperity and security. Jeremiah 33 verse 6. For neither herbs nor polluters cured them, but it was your word, O Lord, that heals all people. Solomon 16 verse 17. And what a wonder! God has been so kind and compassionate towards me. I again did my routine checkup exactly after 4 months. I am now no longer diabetes and no cholesterol. I would like to thank Brother Prakash and his team for their constant prayers. All glory be to Mother Mary.